नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. आयज ही जी व्हिडिओ आसा ही हांव जाता तितल्या लोकां पर्यंत शेअर करा अशें तुमच्या कडेन मागतां. प्रत्येक मनशान ही व्हिडिओ शेअर केल्यार चड बरें जातलें. हांव असो केन्नाच रिक्वेस्ट करिना. कारण आयज जो हार्वेस्टर जो शेतांनी येता, पयलींच लोकांक नुकसान जाल्लेली आहा. पावस पडल्या कारणान लोकांची शेतां पिड्यार जाल्लेली. सो आतां लेट सुद्दां जालो आनी हार्वेस्टर येता तेन्ना एक खऱ्यांनी जी शेतां करपी शेतकाराचेर अन्याय जाता आनी स्ट्रेट अवे तो हार्वेस्टर आमच्या शेता कडेन पावल्लो दुसरे कडेन येयलो आनी हांगासरल्यान हार्वेस्टर येवचो ना अशें तेंच्यांनी त्या टायमार सांगलें. जाणटे लोक घरांतले 70-75 वर्साचे लोक जेन्ना शेतान वचून उबे रावतात आनी हार्वेस्टराची वाट पळयतात आनी ते येता येता करून फटयतात आनी थंयच्यान कट मारता आनी दुसऱ्या सायडीक वयता. आतां मेन कितें आहा, शेतकार ओगी रावतात आनी शेतकार कम्युनिटी आहा ही पळोवंक गेल्यार चडशे गरीब लोक आनी फाटल्यान पळयत जाल्यार चडशे लोक आयज जाणटे जे हे करता तांकां बाबड्यांक आपलो हक्क आनी अधिकार खबर ना. आयज सरकार सबसिडी दिता. आतां ह्या सबसिडी खास करून ह्या सबसिडी बद्दलूच उलयता म्हणून हांव तुमकां सांगता की ही व्हिडिओ जास्तीन जास्त शेअर करा. प्रत्येक मनशा कडेन पावोनी, प्रत्येक 15 लाख गोंयकारां कडेन पावोनी. कारण जेन्ना सरकार सबसिडी दिता, समज आतां हांव तुमकां एक सांगता, सरकार एक वराक तें मशीन समज चलपाचो तेजो एक वराक समज एक 4,000 आसा, 4,000 रुपयांक एक वर आसा, जाल्यार ते जेन्ना एक वर चलता तेन्ना 2,000 हे फार्मरान दिवप आनी 2,000 त्या मशिनांक सरकार दिता जेन्ना ते डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करता तेन्ना. आतां भितून झोल जाता अशें म्हाका डावट आहा तें तुमकां सांगता. जेन्ना खंयच्याय शेतान जे मशीन चलतात तेतून 20 मिनटां सुमार चल्ले जाल्यार थंयसर कितें जाता हें खऱ्यांनी पळोवपाची गरज आसा. आनी झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसांतल्यान बिचोलच्या आयज जे बिचोलेन चल्ला तेजेर हांव एक सगळ्यांक सांगता की त्या डिपार्टमेंटांतलो कोण तरी मनीस आयच्या आयज ह्या बोड्ड्या सायडीक जी मशिनां चलता थंय वयपाची गरज आसा. मेन कितें आसा की जेन्ना मशीन चलता, आत्तां तुमकां हांव जसो सांगतालो 20 मिनटां सुमार चल्ली जाल्यार तेजेर कितलो टायम लायता हो कोणाक खबर ना. हे डिपार्टमेंटान चॅक करपाची गरज आसा. ह्या वर्सा हांव सगळे डॉक्युमेंट मागतलो. कारण सकाळीं 9 चालू जाल्लेलें मशीन 6 पर्यंत चलता, एक वर जेवणाचो टायम 8 वरां चलता आसतलें. पण आतां एक सांगपाचो मुद्दो म्हटल्यार 20 मिनटां चल्ले जाल्यार कितलीं मिनटां तेंच्यांनी थंयसर लायली हें खबर ना. गव्हर्मेंट म्हणटले शेतकारांच्यो सायनी आसा 1 and 14 ते प्रोड्यूस करता. पण ग्रावंड रियलिटी कितें आहा ती तुमकां सांगता. आयज जेन्ना थंय गेलो मशीन चल्लें, ती रिसिप्ट मागली जाल्यार ती रिसिप्ट कोणाक दिनात. टायमींग खरो कितें आहा तो घालतात काय 20 मिनटां जाल्या उपरांत एक वर लायता, हो प्रश्न चिन्ह आसा. दुसरी गजाल आतां तितूंतल्यान एक पयलो तो जालो, खऱ्यांनीच जी सरकाराचे जे वरा प्रमाणे जी त्या मशिनांक रेट आसा ती लोक जेन्ना दिता तेन्ना लोकांक खंयच्या हिशोबान मारता ती कळना. कारण म्हाका अदळ खुबशे जाण गावले तेंच्यान सांगलें ते रिसिप्ट दिना म्हणून. म्हणटकूच हो प्रश्न चिन्ह आसा. आतां दुसरी गजाल आसा की जेन्ना रिसिप्ट दिना तेन्ना तो एक गजाल आसा की कितलीं वरां लायता कितें ती कोणाक खबर ना आनी कितले पयशे काडटा ते खबर ना. वराक कितले ते त्या बाबड्या शेतकारांक खबर ना, ते दिवन मेकळें जाता. आतां दुसरी गजाल आसा, आतां गोंयची शेतां कशीं आसा, लोकांची बारीक बारीक शीर जावं कुणगे जशे 4 वरां मशीन चलय सारकी ना, जावं वरभराची चडशे जाणांची ना. म्हणटकूच हे आतां जेन्ना थंय वयता तेन्ना 15-20 मिनटां मशीन बीन जेन्ना चलयता तेन्ना प्रत्येक मनशा कडल्यान खंय जेवणाचे पयशे, जेवणांक 100 रुपया दी म्हूण सांगतात. म्हणटकूच आतां हेंय एक आसा की परत आनीक कसले पयशे. हे सरकारान सांगल्या प्रमाणे तांकां 15-15 मिनटांनी जेयता जावं 20-20 मिनटांनी जेवणाचे तांकां पयशे दिवचे पडटा काय. चल, एक मनशाच्या नात्यान जेन्ना कोण सकयल आसल्या कारणान लोक दितले आनी दिताय बीन, त्या बद्दल कांय म्हणिना. लोक आपलें काम जावचेंय म्हणून दिता. कारण शेतकारांक अशा पद्दतीचें करता की लाचारगिरीचेर हाडून तुमी सोडपाचो जर प्रयत्न केलात, म्हणजे हांव सरकाराक म्हणिना, सरकाराच्या वाटेंतल्यान सगळीं कामां सारकीं जाता, वयल्यान सगळीं जाता. पण ग्रावंड रियलिटी कितें आसा, आयज प्रत्येक मनशाची पावती दाखोवपाची गरज आसा. हांव हे सगळे डॉक्युमेंट अंडर RTI मागतलो. कारण सांगता, हे सगळें जाल्या उपरांत जेन्ना डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करता, फाटले सुद्दां म्हाका मागपाची गरज आहा, हांव मागतलो. तितून कितें आसा, समज मशीन समज 8 दीस पयलीं हांगा येयलां, 8 दीस समज हांगा उरले जाल्यार दिसाकल्यान कितलीं वरां चलता ती म्हाका कळोंक जाय आनी कोणा शेतांचेर कितली चल्लरी आहा ती.
कारण खंयचोच मिसयूज सरकाराचो फंड आहा तो शेतकारांक जर छानपणां सांगून हांगासर कोण कितें करपाचो प्रयत्न केला जाल्यार शातूर रावपाची गरज आसा. सचिन मयेकार जागो जाल्लो आसा कारण म्हाजें शेत तुमी सांडून त्या सायडीक गेल्लो आसा. शेतकाराचो आवाज उठोवपाक सचिन मयेकर सक्षम आसा आनी शेतकारांक जे सबसिडी सरकार दिता तेजो मिसयूज जावन तिसऱ्या मनशान खावन वयता हें केन्ना जावचें ना आनी जावपाकूय दिवचो ना. आनी तेका लागून तुमचो साथ जाय. प्रत्येक जाग्याचेर प्रत्येक मनशा कडेन ही पावयात. हेजो विशय असो ना की सरकाराच्या विरुद्धान. हांव ह्या उतराचेर ठाम आसा जे सरकारान मशिनां हे करपा खातीर सबसिडी दिल्ल्या खऱ्यांनी बरी गजाल, सगळें बरें आहा. पण हितून पॉलिटिकल हे जायना. हे जे सकयल्या लेवलाक जे कितें जाता पळय तितून हांव सरकाराक ब्लेम करपाक शकना. जे सत्य आसा फक्त सरकारान एक काम करपाची गरज आसा, व्हेरीफाय करपाची गरज आसा. हे तुमच्या तिजोरीतले पयशे, लोकांचे पयशे मिसयूज जावचे न्हू, सामान्य शेतकाराचेर अन्याय जावचो न्हू. आनी जाय तशी उर्बा जर जाता जाल्यार ही बंद जावपाक जाय. सचिन मयेकर सक्षम आसा हे विशय घेवपाक आनी हांव घेतलो. साथ जाय तुमचो, गोंयकारांचो जाय. आनी प्रत्येक मनशान ही व्हिडिओ राजकीय क्षेत्रांतल्यान पळोवं नाका. हे पक्षाच्या वाटेंतल्यान जर काम आहा, बरें आहा काम, मशिनां प्रोवायड करून दिता, सगळें दिता, सबसिडी दिता, बरें आसा. पण जे ग्रावंड रियलिटी आसा तितून तो मनीस राजकीय आनी कितें न्हू हो उर्बडपाचो जर मनीस भितून जर पडलेलो आसा जाल्यार ताका जाग्यार हाडपाची गरज आसा. अन्यायाच्या विरुद्ध बारीक लोकांच्या चेर जो अन्याय जाता त्या अन्यायाक उबे रावपाची आमची गरज आसा. आमी आमच्या सारक्या लोकांक एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजनांनी रावपाची गरज आसा. तूं सुद्दां आतां आयज कोण पळयता, तुमी कोण पळयतात ते एक रिस्पॉन्सिबल नागरीक जायात आनी ही व्हिडिओ जाता तितली शेअर करात. जे कितें वायट कितें चड चल्लां जाल्यार तें बंद जावनी. देव बरें करूं.